मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. सोचिरो होंडा हो जपान देशांतलो गाडयांचो एक फामाद धंदेकार. ताचो जल्म एका कामाराच्या लोहार, ताका इंग्लिशेन ब्लॅकस्मीथ म्हणटात, त्या घराण्यांत जालो. फकत प्राथमीक मळाचें शिकप ताणें घेतलें, फुडें शिकलोच ना. तरणाटो आसतना आपलें घर ताणें सोडलें आनी टोकियो शारांत काम सोदून तो आयलो. थंयसर ताका गाडी रिपेर करच्या एका मनशा कडेन काम मेळ्ळें, पूण गाडयो रिपेर करचे सोडून ताका ताचो जो मालक आसलो ताका ल्हान भुरगें आसलें, त्या भुरग्याक पळोवचें काम, बेबी सिटींग काम करचें पडलें. 1 वर्सभर थंयसर रावलो. थंय ताणें तें काम सोडलें. मागीर ताणें टोयोटा कंपनीक अर्ज केली. थंय इंटरव्यूंत तो नापास जालो. थंय गेल्यार काम मेळ्ळें ना. एक थोडो काळ कार रेसींग करूंक लागलो. थंय ताका व्हडलें जैत मेळ्ळें ना. पूण तो निराशी जालो ना. तो आपल्याच घरा बसून आपलीच कितें थोड्यो स्कुटरी करूंक लागलो आनी त्यो स्कुटरी ताच्या शेजारच्यांनी मोलाक घेवंक सुरू केल्यो. उपरांत ताणें आपणाचीच एक कंपनी सुरवात केली आनी आज तिका आमी होंडा कंपनी म्हणून वळखता. पळयात, एका चड शिकप नासल्या मनशान, दुबळ्या घराण्यांतल्या मनशान येदी व्हडली कंपनी सुरवात करप ही कितें ल्हान गजाल. पूण अशें कशें घडलें? परत्यान ताच्या जिवितांत 99% वावर करप आनी तो वावर फुकटच वतालो. 1% म्हणुया देवाचें बेसांव, देवाचो आशिर्वाद. अशें आमच्या जिवितांत जायते फावटी घडटा. जें कितें आमी करूंक वेता आमकां जैत मेळना, पूण आमी कितें करता? तें जायना, चल नाका म्हूण आमी सोडून दिता. पूण सोचिरो होंडा सोडून दिवपी मनीस न्हय, कित्याक ताचे फुडें एक नदर आसली, एक जिवितांत एक ताचे तुवें जिद्द आसली. म्हज्या जिवितांत हांवें कितें तरी साधन करूंक जाय. आनी त्या वेळार हेर कंपनी आसल्यो, फोर्ड कंपनी, प्युजो, मर्सिडीज बेंझ, ह्यो आंतरराष्ट्रीय कंपनी आसल्यो. जपानांत सयत टोयोटा कंपनी आनी हेर कंपनी आसल्यो. तांचे विरोध वा तांचे बरोबर आपणाची कंपनी सुरू करप म्हणजे कांय सादी गजाल न्हय, कित्याक मार्केटींत खूब कॉम्पिटिशन आसा. इतलें आसून सयत ताणें जैत जोडून घेतलें. म्हणजे जैता फाटल्यान घाम आसा, नदर आसा, जिद्द आसा, देवाचें बेसांव आसा, दुसऱ्यांचो सहकार आसत नासत. पूण हांव आसूंक जाय. म्हजें सपन कोण पुराय करतलो? कोण तें शार्ती पावयतलो? दुसरी? चडशें ना. म्हजें सपन हांवें शार्ती पावोवंक जाय. तर जिवितांत एक नदर आसपी, जिद्द आसपी, घाम काडपी, स्वताचेर अभिमान आसपी, विस्वास आसपी आनी देवान जी कितें देणी आमकां दिल्यात तांचो पुराय वापर करपी आमी मनशां जावया.
देव बरें करूं आनी मोग आसूं.